योगानंद गांव श्री माऊली बुद्धनाथ पंचायतन संस्थान अध्यक्ष आणि माझे सांग हांव मातशें विठ्ठल गांव हांव देवस्थान कमिटीक कुरकुर अध्यक्ष. आज आमच्या श्री माऊली बुद्धनाथ पंचायत संस्थांचो 4थो वर्धापन दिन आम्ही साजरो करतात. सकाळपासून लघुरुद्र, नवचंडी, सप्तष्टी पाठ वाचन, मागीर आरती जातली आणि मागीर महाप्रसाद आणि सांजची संपूर्ण गांवान देवीची पालखी मिरवणूक जातली आणि प्रत्येक वाड्याचेर पालखी वचून त्या वाड्याचेर आमचे 4 वाडे आसात. वाडी, जुवे, म्हाडांत आणि गांवांत ह्या 4 वाड्याचेर प्रमुख स्थान आसा. थंय पालखी वयता आणि थंय सगळे आमचे जे भाविक आसात ते देवीची ओटी भरप आणि वेगवेगळे दर्शन घेवपाचें काम जाता. हो कार्यक्रम तसो 6 दीस चलतलो. आज पालखी जाल्या उपरांत रातची परत मंदिरान येतली आणि मागीर आरती जावन आजचो कार्यक्रम सोंपतलो. फाल्यां परतो कार्यक्रम आसा, फाल्यां नाटक आसा, मागीर परवां नाटक 2 दीस नाटक, मागीर चवथे दीस आमचें बुद्धनाथ देवालय आसा थंय सगळे कार्यक्रम जातले देवस्थानचे आणि मागीर रातचें नाटक जातलें. मागीर 5व्या दिसा गायन आसा. महाराष्ट्रांतले 2 गायिका, प्रमुख गायिका हांचें गायन जातलें आणि 6व्या दिसा कार्यक्रमाची सांगता जातली. ताच्या पयलीं ओ हनी हो एक कोंकणी कार्यक्रम जो नवीनूच आमच्या भाविकांक पळोवपाक मेळटलो. हो कार्यक्रम तसो 6 दीस चलतलो आणि 6 दीस आमचे सगळे जे गांवचे भाविक आसात ते मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित जातात आणि वार्षिक तसो हो कार्यक्रम जाता. धन्यवाद. देवी माऊलीचो वाढदिवस आणि ही देवी माऊली दादोची सारखी दैवत हे खरोखरच हांगा एक आमकां पळोवंक गावता की तो नागालँड सुंदर गांव ह्या गांवांत जे लोक आसात. हांवें
त्या माझ्या राजकारणाच्या अनुभवान आनी आमच्या फ्रेंड्सांनी पळयलां की हांगा बऱ्यापैकी उत्सव करतात, धार्मीक कार्य करतात. त्या बरोबर म्हाजो अनुभव हा की जेन्ना हांवें हांगा किर्तनाचें संमेलन करीत तेन्ना आमी किर्तन राजकारणान असून संमेलन करता आसतना ह्या गांवच्या लोकांनी सदांच पाठिंबो दिला. भले राजकारण खंयच्याय पक्षाचें आसूं, हांगा ह्या गांवांत आनी वाड्यार येयल्या देवळान येयल्या उपरांत सगळे ओपन स्वच्छ मनान काम करता हें एक गोंयांत बऱ्यापैकी पळोवंक गावता. आनी कसलीय त्रास जाय जाल्यार खरोखरच देवस्थानय बरी चलता, गांवूय बरे भाशेन चलता आनी गांवांत बऱ्यापैकी संस्कार आसा. तो संस्कार जर फुडें सरपा खातीर ह्या गांवच्या लोकां कडसून हे सरता ते संघटीत रावन हे देवस्थानाचें कार्य आनी देवस्थान बरे भाशेन चलयता.